संगमपूर शिवसाम्राज्य समिती सांगे गोवा आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक पत्रकारांचे आमी स्वागत करतात। आयची प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हटल्यार आमचे संगमपूर शिवसाम्राज्य समिती लॉटरी रेज केल्ल्यो म्हळ्यार आमी शिवाजी महाराजांचो व्हडलो पुतळो सांग्या वाठारांत सांगे म्युनिसिपालिटी गार्डनांत बसयतात, त्या खातीर त्याच निमता खातीर आमी लॉटरी घातिल्ल्यो। ताचे सविस्तर म्हायती आमचे अध्यक्ष मुखार दितले। तर आज आमचे मदीं आसात आमचे संगमपूर शिवसाम्राज्य समितीचे अध्यक्ष बाब संगमेश्वर नाईक, तशेंच हांव सुप्रज शशिकांत नाईक तारी सेक्रेटरी, तशेंच सत्यवान नाईक तारी वायस प्रेसिडेंट, तशेंच निखिल नाईक तारी जॉयंट ट्रेजरर, संतोष देविदास एक्झिक्युटीव मेंबर, उद्देश उर्फ विद्दू कानोळकर एक्झिक्युटीव मेंबर। तर हांव आमचे अध्यक्ष बाब संगमेश्वर नायक हांचे कडेन विनंती करता की लॉटरीचो ड्रॉवाचो विशय, तशेंच आमी फंड रेज करपा खातीर नाटक जें ऑर्गनायज केलां रवींद्र भवनात, ताजे विशयी सविस्तर म्हायती दिवपा खातीर हांव तांचे कडेन विनंती करता। नमस्कार। संगमपूर शिवसाम्राज्य समिती सांगेम गोय ही एक थोड्याच कालावधीक भितर गोंयभर फामाद जाल्ली समिती आसा। जाणें एक सांग्यार एक वेगळ्योच आपली छाप मांडिल्ली आसा, ती म्हणल्यार श्री छत्रपती शिवाजी महाराजांचो एक भव्य असो पुतळो उबारपाचें आमी कार्य हाती घेतिल्लें आसा सांग्या वाठारांत। सो जेन्ना हो कार्य आमी हाती घेतलें तेन्ना खूब अडथळे निर्माण जाल्यो, पूण त्या अडथळीक आमी समोरे वचून आमी आमचें कशें योगदान जावंक शकता आनी आमी कितके बरें करूं शकतात आनी शिवाजी महाराजांचो पुतळो भव्य कसो उबारपाचो तो त्या दृश्टिकोनान आमी वाटचाल चालू केली। तेन्ना वाटचाल चालू केली तेन्ना अशें आयलें की ताचो खर्च भरपूर आसा, खंय प्लेस करपाचो, हे सगळ्यो गोश्टी कन्सिडर करून मागीर आमी कावन्सिलांक घातले, म्युनिसिपल कावन्सिलांक, थंयच्यान मान्यता मेळ्ळी आनी आमी गार्डनाक घालपाचो केलो। सो थंय मुर्ती आमगेली स्थापीत सुद्दां जाली, पूण ती मुर्ती आमकां अशी भव्य अशी मेळूं नाशिल्ली तेन्ना, शॉर्ट पिरियड जालो। सो येत्या त्या 19 फेब्रुवारी 2026 आमी भव्य शिव महाराजांची म्हळ्यार छत्रपती शिव महाराजांची मुर्ती स्थापीत करपाचो आमी कार्य हाती घेतिल्लें आसा आनी तें आमी तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान घडोवन येतलें हितून मात्तूय दुबाव ना। जेन्ना असो विचार आयलो तेन्ना फंड रेजिंग करपाचो बी विचार आयलो। आमचे कडेन अशे पार्टी बी आशिल्ले जे म्हणटाले की तुमी कांय टेन्शन घेनाकात, आमी तुमकां फूल स्पॉन्सर करतात। तातूंत भितर आमदार सुद्दां आसा आमचो श्री सुभाष फळदेसाय, सांग्यावेलो आमदार, ताणें सुद्दां हो प्रपोजल दिलें। पूण आमचे सगळे समितीचे अशें म्हणणें आशिल्लें की ह्या छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याक लागून सगळ्याले बारीक फूल थंय पाकळीचें योगदान आसपाक जाय। सो त्या दृश्टिकोनान आमी अशी पावल मुखार घेतली की डोर टू डोर आख्खी सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर आमी घराघरांनी भोंवल्यात आनी फूल थंय पाकळी तांच्यांनी घरांत 50, 200, 500, 1000, 2000, 5000, 50000 कितें वॉट एवर द एमावंट, कितें जो एमावंट लोक जे दितात आमकां ते आमी स्विकारलेले आसा। अशेंच न्ही की ते कमी आसा ना, तसो कांयच विशय ना। तांचें फक्त त्या छत्रपती शिवाजी महाराजां कडेन त्या मुर्ती कडेन एक अटॅचमेंट आसपा जाय, ह्या दृश्टिकोनान आमी तो कन्सेप्ट मुखार घेवन डोर टू डोर कलेक्शन केल्लें आसा। तशेंच तें कलेक्शन करून सुद्दां आमचें जी आमी मुर्ती उबारपाक सोदतात ती तितली कलेक्शन तें जायना जालें। मागीर दुसरो मुद्दो आमी परत बैठक घेतली आनी दुसऱ्या मुद्द्याक आयलें की आमी लॉटरी कुपनां छापपाची आनी लॉटरी कुपनां छापून आमी एक फंड रेज करपाचो। सो त्या दृश्टिकोनान आमी तो बी प्रोसेस मुखार घेतलो आनी सांगपाक खूब खोशी भोगता की जेन्ना आमी हो प्रपोजल घातले आनी तेजें इनॉग्रल जालें विथीन शॉर्ट पिरियड, म्हळ्यार अवघ्या म्हाका दिसता एक 15 थंय 20 दिसां भितर सगळ्यो सॉर्ती सोल्ड आवट जाल्यो। आनी हें फक्त आमचेच न्ही तर सगळे समेस्त गोंयकारां कडेन ह्यो सॉर्ती पाविल्ल्यो आसा। हांव मन काळजांतल्यान समेस्त गोंयकारांक आनी समेस्त शिवप्रेमीकांक समेस्त सांगेवासियांक देव बरें करूं म्हणटा, कारण की तांच्यांनी येदे व्हडल्या
छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या मुर्तीक लागून आपले एक योगदान अशें तेंच्यांनी ही सर्ती काडून केल्ली आसा. तशेंच आतां कितें जालां की आमी हो लॉटरीचो सर्तीचो ड्रॉ फाल्यां म्हणल्यार 19 डिसेंबराक थारायल्लो. पूण थारायतना आमकां अशी काल आमी सगळे आमची तयारी जाल्ली आशिल्ली. पूण जेन्ना आमी कलेक्टराक फोन केलो की अशें अशें आसा बाब मिलिंद, तेन्ना ताणें आमकां सांगलें की तुमकां भरपूर अडखळी निर्माण जातल्यो, कारण की कोड ऑफ कंडक्ट लागिल्लो आसा आनी तशेंच 144 कलमूय बी लागतले. सो तुमी हो मातसो मुखार ड्रॉ धुकळचो नाल्यार मुखार व्हरचो, जे करून तुमगेलें हें सविस्तर आनी बरें सविस्तर रितीन जातलें. जे तुमकां कोणाक गॅस्ट हाडपा आसा तांकां हाडपा मेळटलें. सो त्या दृश्टिकोनान फक्त अशें न्ही की आमची सर्ती खपली ना, आमी सर्व समस्त गोंयकारांक आभारी आसात की तेंच्यांनी आमची सगळ्यो सर्ती खपयल्यो, सगळ्यो सर्ती सोंपल्यो, विच इज सोल्ड आवट. सो आतां आमकां फक्त आमचे अडथळे निर्माण जाले ती म्हणटी कोड ऑफ कंडक्ट लागला, झेडपी इलेक्शन चालू आसा, जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शन चालू आसा, ताका लागून आमकां हो ड्रॉ मुखार धुकळपाक थारायला आनी ताची डेट बी आमी थारायल्या. जानेवारीच्या 4 तारखेक हो आमी ड्रॉ घडोवन हाडटले आनी जे इनामां जेंका फावो जातली ते त्याच दिसाक आमी दिवपाचे प्रयत्न करतले आनी त्याच दिसाक चडशे दितले. तशेंच मुखार वता आसतना आमी आनी फंड रेज करता आसतना आमी एक मुंबयचें नाटक हाडलां जेचें नांव आसा गोश्ट संयुक्त मान अपमानाची. हें मुंबयचें एक सुंदर अशें संगीत नाटक जावन आसा आनी ह्या नाटकाची म्हायती म्हळ्यार अशें आसा की जेन्ना लोकमान्य टिळक स्वर्गवासी जाली तेन्ना गांधीजीक एक फंड रेजिंगाचे स्वातंत्र्या लागून फंड रेजिंगाचे कन्सेप्ट मुखार हाडलो आनी 2 अपोजीट पार्टीचे अपोनंट पार्टीचे जे प्रोडक्शन आशिल्लें नाट्य सादर करताले केशवराव बुवा आनी बाल गंधर्व, हे दोगांयकय एप्रोच जाले. पूण ते दोगांय जाण अपोजीट अपोनंट आसल्या कारणान तांच्यांनी दोगांय जाण एक जावन हें नाटक मान अपमान म्हणून तें घडोवन हाडलें आनी त्या नाटकाक इतली सुंदर अशी स्टोरी आसा. हें नाटक कशें घडलें आनी तें नाटक करपाक तांकां कोणे कोणे अडथळे हाडले त्या नाटका विशयी हें नाटक जावन आसा गोश्ट संयुक्त मान अपमानाची म्हणून. इतली सुंदर नाटक आसा की हांव मागता समेस्त गोंयकारा कडेन समेस्त शिवप्रेमी कडेन की हें नाटक 21 डिसेंबर 2025 मडगांव रवींद्र भवन आसा. सो तुमी हें नाटक मुजरत येवन पळोवचें. ताची तिकेट दर आसा 1500 आनी 300. हांव समेस्त गोंयकारा कडेन लागता की तुमी आमकां सर्ती खपोवपाक लॉटरी खपोवपाक मदत केल्ली आसा. तशेंच ह्या नाटकाकय तुमचो हातभार लागचो आनी एक नाटकाचो आस्वाद घेवचो. जें नाटक इतली सुंदर आसा आनी त्या ह्या नाटकाक कितलीशी उत्कृश्ट प्रायज मेळिल्ली आसा. सो चड वेळ घेवचो ना. परत एकदां सांगपाक सोदता की जेन्ना आमी शिवाजी महाराजांचो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो उबारपाक लागून फुडाकार घेतलो तेन्ना आमकां खूब जाणांनी सहकार केलो. तितूंत मोलाचो वांटो आसा म्हणटा तो आमचे सांगेचे आमदार बाब श्री सुभाष फळदेसाय. तांकां चडांत चड देव बरें करूं, कारण की तांचें सहकार्य भरपूर लाभिल्लें आसा. तशेंच आमकां लाभिल्लें आसा सहकार आमचे कावन्सिलाचे म्युनिसिपल कावन्सिलाचे, तांकांय चड सगळे कावन्सिलरांचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटात. तशेंच हांचे सांग्या वयले सगळे समेस्त धर्माचे समेस्त लोक जेणे आमकां हें कार्य फुडें सरपा लागून मदत केल्ली आसा तांचेय देव बरें करूं म्हणटा. आनी परत एकदां सांगपाक सोदता की आमचो ड्रॉ जो लॉटरी कुपनाचो ड्रॉ आशिल्लो तो 19 डिसेंबर म्हणल्यार फाल्यां आशिल्लो तो आमी झेडपी इलेक्शनाचो कोड ऑफ कंडक्ट लागला आनी सेक्शन 144 लागला म्हणून आमकां हो मुखार धुकळपा पडटा आनी तो आमी जानेवारीच्या 4 तारखेर आयताराक 2026 घडोवन हाडटले. हें इतलेंच सांगून हांव थँक्यू म्हणटा. संगमपूर शिवसाम्राज्य समिती सांगेन आयोजित केल्ल्या ह्या पत्रकार परिशदेक हाजीर आशिल्ले आमचे पत्रकार बंधू चडांत चड भोवमोल वेळ काडून हांगा पत्रकार परिशद घेतली ताचे खातीर हांव समितीच्या वतीन तुमचो अत्यंत ऋणी आसा. आनी छत्रपती शिवाजी महाराजांची 19 फेब्रुवारी शिवजयंतीच्या निमतान तो मोठो कार्यक्रम आसलो, मुर्तीची स्थापना जातली.
तो पर्यंत जे जे कार्यक्रम आमी आयोजीत करतले त्या कार्यक्रमाक तुमी आमकां भव्य प्रतिसाद दितले आनी हो कार्यक्रम सगळ्या लोकांच्या वतीन फुडें वचपा खातीर तुमचें सहकार्य आमकां मेळटलें अशी अपेक्षा करता आनी हो आभार प्रदर्शनाचो कार्यक्रम हांव सोंपलो अशें जाहीर करता.